John chapter 16 verse 33 मुझे तेई तुमका समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कत बेजारय आसतलीच, पूण तुमी धैर्य घेया, हांव संवसाराचेर जैत व्हेला. Philippians chapter 4 verse 6 कसलोच कंत हुस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. Matthew chapter 6 verse 33 देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे रास आणि ताची खुशी आणि ह्यो सहज वस्तूय तो तुमकां दितलो. Peter chapter 5 verse 7 सगळो तुमचो हुस्कोर ताचे सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. Psalm chapter 37 verse 5 तुझी वाट सर्वेस्पराचेर पडती, ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळे करतलो. Isaiah chapter 30 verse 18 पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा, तुमची काकूळट करूंक तो उरता, कित्याक सर्वेस्पर न्याय नितसो देव, ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. John chapter 15 verse 9 जसो बापान म्हजो मोग केला, तसो हांवेंय तुमचो मोग केला, तुमी म्हज्या मोगांत रावाजय. John chapter 15 verse 14 हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातेल्यात. John chapter 15 verse 15 ह्या पुढ्या हांव तुमकां साकोर म्हणना, कित्याक साकरार आपलो धनी कितें करता म्हूण कळीत आसना, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा तोंड हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. John chapter 15 verse 11 म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. Psalm chapter 46 verse 1 देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकादाच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भुंयकांपां जाल्यारी, दोंगर दर्याच्या गुडायान पडटीत जाल्यारी, दळपरसो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. Chapter 107 verse 20 आपले उतार दाणून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Psalm chapter 107 verse 21 सर्वेस्पराच्या विश्वासी मोगा पासून मनशा खातीर ताणें केल्ल्या विस्मिता पासून तांणी सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो. Psalm chapter 107 verse 9 कित्याक ताणेल्ल्यांक तांणी दादोशी केली, भुकयल्ल्यांक ताणें आपल्या देण्यांनी भरली. Psalm chapter 107 verse 13 आपल्या कश्टान तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी तांच्या आकांतांतली तांणी तांकां निवारली. 107 verse 14 काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळी ताणें तुटयल्यो. Luke chapter 5 verse 12 एक पावटी जेजू एक शारांत आसतना पोडान सगळो सुकुसलेलो एक मनीस ताचे सरशी आयलो. ताका पळयतच ताचे मुखार सरपडून तो म्हणालो, सायबा, तुका खुशी असल्यार म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें, म्हाका खुशी आसा, नितळ जा. तक्षणच ताचे कोड नितळले. Proverbs chapter 18 verse 10 सर्वेस्पराचे नाव बलिष्ठ बुरूज, नीतिवंत ताचे दंता आनी सुरक्षीत आसता. Psalm chapter 37 verse 5 तुजी वाट सर्वेस्पराचेर पडटी, ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळे करतलो. Sirach chapter 11 verse 22 सर्वेस्पराचो आशीर्वाद भक्तिमत मनशाचे इनाम, फावो त्या काळार ताका बरवसो सुफळ जाता. Sirach chapter 11 verse 17 सर्वेस्पराचे देणे भक्तिवंत मनशा सवे रावता, ताची कृपा ताका सदांच सुफळ करता. Psalm chapter 103 verse 3 सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता, सर तुज्यो पिडा पयस करता. Chapter 28 verse 9 तुझ्या परचेक तारांडी, तुझ्या दैजाचेर आशीर्वाद घाल, तांचो गवळी जा,
सदांकाच तांकां सांबाळ. Psalm chapter 94 verse 14. परस्पर आपल्या परचेक सोडचो ना, आपला दायजाक तो सांडचो ना. Psalm chapter 50 verse 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. Proverbs chapter 16 verse 3. तुझे काम सरस्पराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. Sirach chapter 30 verse 21. तू तुका संगतीचे अधीन करिनाका, चिंता करून तुकास वळवळय नाका. Isaiah chapter 12 verse 2. वय देव मुझे तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदीस भियोंसो ना, कित्याक सरस्पर मुझे बोळ आनी मुझे गायान, तो जाला मुझे तारण. John chapter 16 verse 13. सताचो पवित्रत्व आयल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सता कोण पावयतलो. तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय पुढ्यो घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडयया आनी तुमकां उक्ते जातले.